Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. पळय अजून पर्यंत म्हाकाय खबर ना. तेणी हांवें न्यूजाचेर पळयला की पुलीस स्टेशनार कसली कंप्लेंट केल्या म्हणून, ऑफिसरांक तापयता म्हणून. पण हांव नकळो, चड वळख ना तामणकारा कडेन, पूण एक दोनदा फोनार उलयला. पूण बरो मनीस आनी बरें काम करता. हांव काय चड काय कमेंट करना, पूण इतकेच ताका रिक्वेस्ट करता की तेणी पयलीं प्रॅक्टिकली फॅक्ट कितें आहा तो जाणून जावन घेवपाचो. कित्याक खंयचे ऑफिसर्स येवन आमच्या स्थानिकांक, नागरिकांक जर त्रास करूंक लागले आनी त्रास दिवंक लागले जाल्यार आमी आमदार म्हणून कितें फायदो थंयसर? आमच्या स्थानिकांक, आमच्या लोकांक आमी न्याय दिवपाक जाय. अशें न्हू की हांव खंयच्या, तुमी वचून विचारचें खंयच्या ऑफिसरांक केन्ना हांव तापयता वा कितें तें. जर खुपूच करूंक लागले जाल्यार आनी पर्याय नासता. एकदा, दोनदा, तीनदा रिक्वेस्ट करूं शकता आनी तरी तर मस्ती करूंक लागले चड जाल्यार मागीर खंय तरी तांकांय तेचो स्थान दाखोवचो पडटा. आतां सुद्दां पेडण्यान जे ऑफिसर सगळे कन्सर्न डिपार्टमेंटांतले आहात ते ऑफिसरांक तुमी विचारात, सगळे म्हाजे कडेन बरे भाशेन आहात, बरे रिलेशनान आहात आनी बरे कॉपरेटूय करतात. सो तामणकाराक इतलेंच सांगता की तेणी व्हेरीफाय पयलीं करपाचें कितें एक्च्युअली फॅक्ट तो.